फाटी करे डमरू पडला रे. चल सोबचित ना सोबत चला पुढे होतो नका भाई आयज आमचो गोवा पर्यटन खातें आयज तर्फे आयज आमकां सगळ्या गोंयभराक आयज आमकां शिगमो उत्सव हो आयज जाता. त्यात हेतून आमी आयज आमची परंपरा जी आसा जी तशी आमी पेडण्यान टिकोवन दवरलेली आसा, जी आयज देवाचो आशिर्वाद घेवन आयज आमच्या रवळनाथाचो तसोच आमच्या भगवतीचो आशिर्वाद घेवन आयज श्रीफळ दवरून आमी सगळीं जाण माझे कार्यकर्ते तशेंच बरे मागपी सगळे आमचे BJP सरकारचे आयज सगळे जाण मेळोन आयज आमी आयज आमच्या पेडण्यान हो उत्सव मनयतात. ताका लागून सगळ्यांचो प्रतिसाद आसता म्हणून हो सगळ्यान बऱ्यान बरो हो आयज आमचो पेडण्या हो उत्सव बऱ्यान बरो जाता. ताका लागून हांव जशें आयज आमचो डायनॅमीक CM हो आयज आमच्या जी परंपरा जी आयज आमची टिकोवन दवरलेली आसा ती आयज खऱ्यांनीच ताका हें करता, कित्याक तेणी सगळे आयज गोंयकारांक वो आमच्या हिंदू धर्माक जे आयज आमकां कितें तरी आमचो कल्चर हो फुडें वयता, जे आयज आमी रमटामेळ म्हणनाका तशेंच आमच्या चित्ररथ आसता, तशेंच आयज आमी हांगासर फॅन्सी ड्रेसूय दवरलेले आसा जे भुरग्यांकूय बी खंयसर स्टेज मेळची आनी भुरगीं आमची फुडें सरची खंय म्हणून आयज भुरग्यांकूय आमी तांकां हें दिता, स्टेज दिता. तशेंच आयज आमच्या खुबश्या गांवांनी हे लोक खूब कश्ट घेतात, जे आयज म्हयन्याचे म्हयने लागतात ते चित्ररथ करतलो जाल्यार आमकां ती फकाणां दिसता की येयलो काय गेलो म्हणटा अशें पळयलें काय, पण ताका म्हयन्याचे म्हयने लागतात ते चित्ररथ सजयतलो जाल्यार. आमी आयज हांगासर जमिल्ली आसात. दर वर्षी प्रमाणे हांगासर आमी शिगमोत्सव हांगासर साजरो केल्लो आसा आनी गोंयच्या हर भागांतसून हांगासर कलाकार सगळे पार्टिसिपेट जावन हांगासर येतात आनी आपापली कला ही सादर करपाक तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो आसा. ताका लागून हांव खरेंच गोंय सरकाराक धन्यवाद म्हणटा. Like, subscribe and get notified.